आकाशवाणी पणजी सादर करता रेडिओ वळेरी कलात्मक गोंय. गोंयच्या लोक तशेंच पारंपारीक प्रयोगजिवी कला प्रकारांचेर नदर घालपी कार्यावळ. संशोधन, लेखन आनी प्रस्तुती डॉक्टर साईश देशपांडे. प्रथम नमन गणपते प्रथम नमन गणपते. भाग 25 वीरभद्र. नमस्ते आयकोगेन. हांव डॉक्टर साईश देशपांडे तुमकां येवकार दिता हे वळेरेंत जाचें नांव आसा कलात्मक गोंय. कलात्मक गोंय. ऐकबेनो, गोंयच्या लोकजिणेंत नृत्य वा नाच हो विधी रुपांत आविष्कृत जाता. वेगवेगळ्या प्रसंगांत ताची येवजण आसा, तशी प्रथा आसा. खासा नाचपाच्यो तरा, पावलां मारपाची पद्दत ही समुदाय आनी प्रसंगा प्रमाण बदलता. नाट्यात्म अश्यो ज्यो नृत्य पद्दती आसात तातूंत बायलो आनी दादले एकठांय नाचनात. तशेंच गोंयच्या लोकपरंपरेंत बायलो वाजप करिनात. शिगमो हो नाट्यात्म विधींचो आस्पाव आशिल्लो उत्सव. गोफ, तोणयामेळ, तालगडी सारकिल्लें प्रशिक्षण वा तालीम घेवन करपाचें नृत्य ह्या वेळार आमकां दिश्टी पडटात. त्याच वांगडा धनगर समुदायाचें राधा किर्तन नृत्य, मध्य आनी उत्तर गोंयांत नामना मेळयिल्ली घोडेमोडणी, कार्नवाल निमतान चांद्रा जावपी मुसळ नृत्य, इंत्रुजा वेळार क्रिस्तांव गावड्यांचो दांडला खेळ, मध्य आनी दक्षिण गोंयचो वीरभद्र, सरवण गांवचो मोरुलो हाचे वांगडाच क्रिस्ती समाजाचो लौकीक नाच प्रकार देखणी आनी प्रतिश्ठीत घराब्यांत जावपी मांडो अशी कांय खासा नाट्यात्म नृत्यांची वळेरी गोंयांत दिश्टी पडटा. चारुका बा तो मोरो उडून बसला वडा चारुका तो मोरो उडून बसला वडा चारुका बा तो मोरो उडून बसला वडा चारुका. नी तापनाले अरमान रे मालय को फार बा तापनाले अरमान. नाट्यात्म अशा गोंयच्या लोकनाच परंपरेविशीं नामनेच्यो लोकवेद संशोधिका आनी ज्येश्ठ कोंकणी साहित्यीक डॉक्टर जयंती नाईक हांचे कडल्यान अधीक जाणून घेवया. डॉक्टर, गोंयांत विंगड विंगड उत्सवा वेळार वा विधी विधाना वेळार आमकां दिश्टी पडटात ती लोक वा पारंपारीक नृत्यां. हातूंतल्या कांय वेंचीक प्रकारांनी नाट्यात्म घटकांचो आस्पाव दिश्टी पडटा आनी थोड्या प्रकारांत जाल्यार हे घटक मुखेलपणान सामकार येतात. कांय वेळार असो संभ्रमूय जाता की ह्या प्रकारांचें विभाजन नृत्यांत करचें काय नृत्य नाट्यांत करचें. अशा प्रकारा विशीं थोडे भोव आमकां सांगात. गोंयान जशें तुवें सांगलां जावं तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की गोंयान अशी खूब लोकनृत्याचे प्रकार आसात जातून दादल्यांची खास, बायलांची खास, पूण जातून नाट्यात्म घटक आसात असले कांय वेंचीकच प्रकार आमकां मेळटात. त्या मदीं जर म्हज्या नदरेक जे आयल्यात आनी हांवें जे नियाळ्यात तातूंत मदीं सगळ्यान पयलीं नांव घेवंक जाय तें वीरभद्राचें. दुसरो जो प्रकार आसा तो घोडेमोडणी. आनी एक प्रकार म्हज्या नदरेक आयला तो मोरुलो आनी मुसळा नाच. ह्या 4 प्रकारांचें हांव खास करून नांव घेतां. कित्याक जेन्ना आमी नाट्यात्म म्हणटात तातूंत एक वेगळे तरेचे एक म्हणजे दुसरें पात्र तो कलाकार आपल्या मदीं घेवन तें अवतरता. सो अशें म्हणजे तो आसा तोच रोल करना, तो अभिनय करता. दुसऱ्या पात्राक आपल्या मदीं तो आस्पावन घेवन ताजे प्रमाणे तो वागता, अभिनय करता. मागीर तातूंत मदीं कांय संवादाची आमकां गरज आसा. चड संवाद न्ही, कारण हो मूळ नृत्याचो प्रकार आसा. सो हातूंत मदीं वीरभद्र येता. तातूंत मदीं ताचे जे भाव, फेशियल एक्सप्रेशन त्या त्या कॅरेक्टरा प्रमाणे तो कसो वावुरता हें म्हत्वाचें आसता. सो वीरभद्र हो जो सादर करता तो वीरभद्र सांग्यार जाता. फाल्गून उमास म्हणया जावं संवसार पाडव्याच्या आदली जी रात आसा त्या राती तो वीरभद्र जाता सांग्यार. त्या भायर सत्तरीन जातात, साखळेय जाता, अशें वेगवेगळे जाता. कांय कडेन धाला मांडारय वीरभद्र जाता. पूण वीरभद्र हें जें पुराणीक जें पात्र आसा, कॅरेक्टर आसा, तो जो सादर करणारो जो भुमिका करता, जो रोल करता, रोल म्हणजे ताज्या आंगार अवतरता तो. हे रोल मुद्दम कोणें करना, ते परंपरेन ठरिल्ले आसता आनी ताज्या आंगान तो येता. हो येतना त्या रोला मदीं तो समरस जाता आनी ताजे सारको तो वागता. तो अभिनय ताजे सारको करता. अभिनय म्हणून जायना तो, म्हणजे लोकांचे एक वेगळे तरेन आसा. तो मुद्दम अभिनय करच ना, त्या रोलान तो इतलो समरस जाता, ताजे प्रमाणे तो वागता. सो त्या वेळा वेले ताजे फेशियल एक्सप्रेशन, ताजे वागप, हें कॉस्ट्यूम ताका घालतात. आनी
थंय कांय संवाद जातात. कसले संवाद जातात किंवा नाट्य कितें आसता तें मातशें तातूंत एक नाट्यात म्हणजे वीरभद्र आनी ताका हरावपी दुसरो. वीरभद्राक आयले नंतर ताका हरावप आसता तें जें आसा म्हणजे वीरभद्रा हौदू म्हणजे आतां वीरभद्र जो रोल करता तो म्हणत ना, बाकीचे म्हणटात, पूण तो आपुणी जाप दिल्ल्या भशेन जसो संवाद दोन मनशां मदीं जाता. कैलास बळगे हौदू अशे तरेचे जे संवाद जातात जे म्हज्या म्हायतीन आसात ते दोन पात्रां मदीं जे नाट्यान हांगच्यांतल्यान जर जाल्लें आनी सगळ्या लोकनाट्य पळय जे आसा तांचो उगम लोकनृत्यांतल्यानच जाल्लो आसा आनी लोकनृत्याचो उगम हो विधींतल्यान जाला. जर तो तेन्ना विकसीत जाल्लो जाल्यार थंय आनीक व्हडलें नाट्य करूं येतालें, पूण तें घडलें ना, कारण तें लोकनृत्य आनी जावं विधी नृत्य तें तितलेंच आशिल्लें. वीरानवीर महावीर वीरभद्रांना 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 थैया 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 अमक्याच तुम्ही जशें म्हळें की अमक्याच घरांतलो मनीस वीरभद्र करता. हय, अशें उठसूट कोणाक करूं मेळना न्ही. नाही म्हणल्यार लोकांचे लोक म्हणटना फोक आमचे जे फोकलोरान जें कितें आसा न्ही तें ताजे खातीर ती घराणे नेमून दिल्ले आसतात. नेमून दिल्ले आसतात जावं त्या घराण्यांतच ठरयिल्लें आसता. कांय घराणी त्या देवाचे जे कितें सासाय आसा ती आतां आमची चडशीं कुटुंबां मायग्रेटूच जाल्यात. सो एका राज्यांतल्यान दुसरे राज्या वतना, दुसरे कडल्यान तिसरे कडेन वतना जावं त्या घराण्यान कशें आयलें ताजे फाटल्यानय एक कथा आसूं येता कित्याक तें घराणें वीरभद्र करता. आमी आतां वीरभद्राचो अभ्यास करतना आमी कितें म्हणटात म्हणजे कर्नाटकाचो कन्नड प्रभाव, कन्नड राजवट जेन्ना हांगा आयली तेन्ना त्या कन्नड प्रभावांतल्यान वीरभद्राचो हांगा जल्म जालो जावं वीरभद्र हांगा ओरिजिनेट जालो. वीरभद्राची कथा आमकां सगळ्यांक खबर आसा. वीरभद्र महादेवाच्या त्या शिकेंतल्यान जो जल्माक आयलो ही पुराणीक कथा. पूण ती कित्याक सादर करता हाजे फाटल्यान कांय कथा आसतल्यो, पूण ही घराणी नेमून दिल्लें आसा, कोणाकय ती करपाक मेळना. सो आमकां हें फुडें व्हरपाक जाय जाल्यार त्या तरेन देवा कडेन उलवणी करून तें ठरोवन कोणा तरी घराण्या कडेन हें नेमून दिवचें पडटलें ऑर ना जाल्यार ताजो थंयच थांबतलें. बरोबर. सो अशें आसता. ताका एक विशिश्ट भेसवण आसा, कितें संगीत आसा? ऑफकोर्स आसा. पुराणांतले जे रुद्र अवतारी जे पुरुश असतात तांचो कसो भेस आसता रुद्र म्हणजे ताज्यो मिशो व्हडल्यो, ताजो तसो तरेचो मुकूट आनी ताका फाटल्यान एक अप्तागीर लायिल्ली आसता. सो तशे तरेन थोडोसो रुद्र दिसपी ताजो भेस आसता. मेकअपय आयलो म्हणजे रंगी बिरंगी, चड करून तांबडो रंग, तांबडो आनी काळो आनी धवो रंग चड वापरिल्ले असतात. आमचे कशें आसा धोल तासो कासाळे हाजे जे वाजप आसता ते रुद्र आसता. आनी अशे तरेचो जर कोणाच्या आंगार अवसर येवपाक जाय, आतां तो वीरभद्र बेश्टो नासना, वीरभद्र न्हेसोवन तो नासना, ताका पयलीं होरान ताका उबो करचो पडटा आंगार. हें आमच्या सगळ्याच कडेन घडटा पळय. ज्या ज्या जाग्यार अवसर येता त्या त्या जाग्यार गाराणें घालचें पडटा, ते वाद्य वाजोवपाचें पडटा आनी तो वातावरण निर्मिती केल्या नंतरच ताज्या आंगान तो अवसर येता. आनी हातान तो दोन तरेचे करता. एक वेळा तो तागेली एक स्टायल आसा, फुडें वच फाटल्यान यो, फुडें वच फाटल्यान वच, उडके मारीत. सुरवातेक तो तलवारी हातान घेवन नासता आनी मागीर चुडी घेवन नासता, पेट्ट्यो चुडी. देव बरें करूं डॉक्टर जयंती नाईक. वीरभद्र ह्या नृत्य नाट्याविशीं एक नोंद घेवपा सारकी गजाल म्हळ्यार फोण्या, सांग्यार, बोरये, कुडचड्या ह्या वाठारांत जो वीरभद्र जाता तो लोकशैलीन नटिल्लो आसता. जाल्यार जो वीरभद्र साखळे पळोवंक मेळटा तो अधीक करून पुराण कथेक पालव दिवपी असो. नामनेचे अभ्यासक भौमानिस्त श्री विनायक खेडेकार हांचे मता प्रमाण गोंयच्या दक्षिण वाठारांतल्या वीरभद्र प्रस्तुतींचेर यक्षगानाचो प्रभाव निश्चितूच आसा. फोण्या शिगम्या वेळार येवपी सवंगां जीं आसात तातूंत न्हवरो न्हवरी हांचे सयत वीरभद्रूय येता, नाचता. ताचो भेस हो खुबसो मैसूर प्रांतांतल्या पुडव्यां भशेन आसता. मुकुटाची पद्दत लेगीत कर्नाटकी. कुडचडे वाठारांत वीरभद्राचें आगमन हें हातांत पेट्ट्यो चुडी घेवन जाता आनी उपरांत मंडपांत पावन तो हातांत तलवारी घेता.
ताचो हेडगियर तशेंच अब्दागीर प्रभावळ हें सगळें सांबाळपी एक वेगळो गडो आसता. बंगळुरू लागसार आशिल्ल्या टुमकुरू प्रांतांत वीरभद्र पात्र हेच पद्दतीन 7 वा 14 मात्रांच्या तालार नाचत येता. इश्टानो, हो वीररसयुक्त नृत्य प्रकार गोंयांत केन्ना आनी कसो आयलो हाची स्पश्ट म्हायती मेळना. पूण एक रंग, रस, ताल, लय आनी चैतन्यान भरिल्लो हो वीरभद्र हो निश्चितूच मन भुलोवणो असो प्रकार. ऐकबनो, कलात्मक गोंय हे वळेरीचो हो आशिल्लो आयचो वांटो. वीरभद्र गोंयच्या लोक तशेंच पारंपारीक प्रयोगजिवी कलां विशीं म्हळ्यारूच गोवन फोक अँड ट्रेडिशनल परफॉर्मिंग आर्ट्स हांचे विशीं अदीक म्हायती करून घेवपाक आयकूंक रावात. फुडले सप्तकांत हेच दिसा आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान ही कार्यावळ कलात्मक गोंय. आनी ह्या कलात्मक गोंयच्या भोंवडेर तुमचे वांगडा आसतलो हांव डॉक्टर साईश देशपांडे. नमस्कार. गोंयच्या लोक तशेंच पारंपारीक प्रयोगजिवी कला प्रकारांचेर नदर घालपी कार्यावळ कलात्मक गोंय तुमी निकतीच आयकली. संशोधन, लेखन आनी प्रस्तुती डॉक्टर साईश देशपांडे हांची आशिल्ली. ही आकाशवाणी पणजी केंद्राची निर्मिती.